म्हाका एक सांग आता सकाळी जर हांवें पळयलें आसा जाल्यार हांगा तुमच्या गाडयांचो एक्सिडेंट जाल्लो आसा कोण तरी मारून हांगा हिट एंड रन करून गेल्लो आसा सो कितें दिसता कोणें केलां आसतलें कोणे केला ताका धरलेलो आसा तो पुलीस स्टेशनान आसा तो फाटल्यान एअरपोर्ट रोड आहा पळय तो थंयच रावता मनीस आतां सध्या ताका हेला तुमच्या कितल्या पार्क केल्यो गाडयो कितें म्हटलें रात्री कितल्या गाडी पार्क केल्यो हा ही राती 10-8 सुमार बीन अशी पार्क केल्ली आसली आनी तेणें सकाळी फुडें 5:30 येवन मोकला आनी गेला तो डायरेक्ट ओके सो मोकलो म्हणून मोकला हांव सकाळी फुडें हांगा सकयल येयलें तेन्ना पळय जाल्यार ती एक्सिडेंट जाल्ली आसली ओके म्हाका एक सांग कितें डॅमेज कितें जालां आतां लुकसाण कितलें आहा लुकसाण आतां ते लाख भर मायज आसतले वांगडा 3 गाडी 5 लाख तरी आसतले वांगडा 3 गाडयो डॅमेज जाल्यात आतां तुमची मागणी कितें आसा तुमी आतां कंप्लेन बी केल्ली आसा कंप्लेंट केल्ली आसा आतां सध्या सो हेज्यान पयलीं तुमचें कितें अशें कितें आशिल्लें बी वाद बी कितें जालो वान म्हटल्यार कोणाच्या वांगडा ते जाला पळय आतां कोणें मोकल्या तेज्या वांगडा पयलीं एकदां जाल्लो बसले कडेन तो बेश्टो झगडपाक येयल्लो जाल्यार मागीर ते एकदम उडोवन गेलो पळयता म्हणून तुका फुडें जाल्यार तेच मनशान ती मोकल्या तुमचे तेजेर तुमकां डावट आसा हय डावट आसा पुलिशेन येयला हय आतां पुलिसेन तो स्वताच गेला थंय आता स्वता सरेंडर जाला हय तुमचें नांव कितें म्हाजें गितांजली नायक तुमच्याच गाडयो येतो हय हांव ओनर